दैविक सकत माताळ्या श्रेणेच्या आईच्या अवस्वराक तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत। सबार पोटी आमच्या जिणेंत घडिल्लीं घडितां आमच्या स्वभावाचेर प्रभाव घालूंक शकतात। प्रत्येक जावन कष्टां दुखाच्या घडितांत जाल्लो तो घाय आमच्या अंतस्करणाचेर जिवोच आसता। वेळ काल पाशार जाल्यारी त्या गायांत बरेपण दिसून येना। ह्या संदर्भांत आमी कितें करचें मोगाचें न्हू? आमची पवित्र सभा हाका एक परिहार वदकसून दिता। आंतरीक पिडा गूण करच्यो रेतिऱ्यो। ह्या रेतिरेंनी कितें जाता त्यो कशें मांडून हाडटात म्हणल्या विशीं आमकां माहिती दिवंक आयते जाल्यात दोग लोकमोगाळ व्यक्ती। जेप्पू फिर्गजेचे विगार बाप मानादीक बाप अँड्रू लिओ डिसोजा आणि मारिया माग्ना पंगडाचे सदस्य मानेस्त जोकिम पिंटो। तांकां आतां आमी आयकोवया। मोगाचेनो थंय हांगा सबार रेतिऱ्यो जावच्यो आमी पळयता। सबार लोक ह्या रेतिरेंनी भाग घेता। आत्मीक बरेपण तशेंच कुडीची भलायकी जोडून घेता। फाटल्या सबार वर्सांत हांव मारिया रेतीर पंगड फातिमा रेतीर मंदिरांत इन्नर हिलिंग रेतिऱ्यो चलोवन व्हरून आसात। ह्या रेतिरे वरवीं जायत्यांक आत्मीक तशें लौकीक बरेपण लाभलां। मस्तू जाणांनी तांच्या जिणयेंत नवें जिवीत जोडलां आनी सबारांची पिडाय गूण जाल्या आनी सबारांनी ह्या विशीं साक्षी दिल्या। ह्या मारिया रेतीर पंगडा विशीं सडीत महेत आटामचे एक मोठे कार्यक्रम आमी हांगासर आसा केला आनी ह्या तांच्या पंगडा विशीं आनी तांच्या रेतिरे विशीं थोडी माहिती दिवंक आमचे मदें हजर आसा ह्या रेतीर पंगडाचो सांदो श्रीमान जोकिम पिंटो। श्रीमान जोकिम पिंटो सबार रेतिऱ्यो हांवें आयकल्यात। कॅरिझमॅटीक रेतीर, ग्रोथ रेतीर, सादी रेतीर, विविध रितीच्यो रेतिऱ्यो आसात आनी तुमी मारिया रेतीर पंगड इन्नर हिलिंग रेतीर चलयतात म्हूण हांवें आयकलां। ह्या इन्नर हिलिंग रेतिरे विशीं कांय इल्लें सांगशी गी। हर एक मनशाच्या जिवनांत सबार घडितां जातात। ही घडितां त्या त्या वेळार जातात। थोडे फावटी ती घडितां ताका विरोध करूंक आमच्यान शकत ना, कित्याक आमी कुडी आनी आत्मेचे मनीस जावन आसा। आमचे थंय कुडी आसा, आत्मय आसा। त्या देखून आमी कुडी आत्मेंत आसल्या वरी देवाच्या सारक्याचे सुरपायाचे आमकां रचल्या वरी थोडे फावटी अनाहुतां जाल्ल्या वरी ती प्रतिरोध करूंक आमकां जायनात। आनी जावंक हे सबार स्टेजी आसात आमच्या जिवनांत। पयलें आवयच्या गर्भांत जाल्ल्यो थोड्यो घडितां, ताज्या उपरांत जल्माल्या उपरांत जाल्लीं घडितां, ताज्या उपरांत इस्कलाक आमी भरती जाल्या उपरांत इस्कलांत जाल्लीं थोडीं घडितां, आनी ताज्या उपरांत आमकां प्राय भरल्या उपरांत एडोलेसन्स म्हणटात, आनी ताज्या उपरांत आमच्या जिवनांत जीवन आमी सुरू केल्या उपरांत जावंक पुरो तें काजारी जीवन या रिलिजियस बेसाचें जीवन। हर एका घडिता फाटल्यान थोडीं घडितां आसात ते प्रतिरोध करूंक जायना आनी हर एकी तें आमच्या सबकॉन्शियस तें रेकॉर्ड जाता आनी तें रेकॉर्ड जाल्ल्या वरवीं त्या घडितां प्रतिरोध करनातल्या वरवीं त्या थोड्या वेळार आमी तें प्रतिरोधन करता, आमी तें जागृत करता आनी आमी सुखी आदारता। ह्या सुखी वरवीं आमची आत्मीक जिणी बिगडता, तशेंच कुडीकी आमकां ह्या मार पडटा। तशेंच आनी आत्म्याच्या आनी कुडीच्या बिगडणे वरी आमी सूख आदारता, पाताकार जाता आनी समान जायत जाल्यार आमकां जेजूनूच समान करूं जाय। कित्याक आमकां पवित्र पुस्तकांत येसाया प्रवादी सांगता 53 अध्यायांत 53 5 ओळ आमकां सांगता ताज्या गाया वरी आमी गूण जाल्या। त्या देखून ताज्या गाया वरवीं आमी गूण जाता शिवाय आमच्या इतल्याक आमकां गूण जावंक जायना। त्या देखून ताजें उतर आयकूंक जाय, तें जिरेय जाय आनी नियाळी जाय आनी जिवंक प्रयत्न करचें। आनी हें आमच्या हर एका इन्नर हिलिंग रेतिरे वेळार आमकां तरबेत दिता आनी हे गाय जाल्ले ते माजिवंक जेजूच हे गाय गूण करता। केदाळ आमची जिणी समर्पीत जिणी जियेल्ल्या वेळार आनी जियोंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार हे इन्नर हिलिंगाच्या वेळार मात्र
आमकां हें साथ जालां आनी हें साथ जावनूच आसा. भोव बरें. इनर हिलींग रितीर म्हळ्यार आमचे आंतरीक गायी गूण जावची तसली रितीर आनी प्रत्येक जावन तुवें सांगलें तें जेजूच्या गूण करच्या सक्ते वरवीं आमकां गूण जाता. जेजूच्या गायां वरवीं आमी गूण जाता. ताणें सोंसलेल्या त्या कश्टा वरवीं आमकां सुटका मेळटा. सडावत जावन कोण ह्या रेतीरेक हजर जातात. हळडेसो लोक गी, पेंटेसो लोक गी, दादले मनीस चड गी, बायल मनशां चड गी. सडावत रेतीरेक वेचें बायल मनशांनीच देखून युवा जावन ह्या रेतीरेक हजर जातात गी. ह्या विशीं थोडें आमकां तूं सांग. आमच्या रेतीरेक पुराय कातीचो लोक येता, पुराय जातीचोय लोक येता आनी व्हड येतात ल्हान येतात आनी भुरग्यांक इस्कॉलाक रजा मेळ्ळ्या वेळार तरणाटी येतात. हांगा कोणूच आयिल्ली गूण जायनासतना वचनासतना नात. हर एकली तांकां त्या वेळा प्रमाणे आयल्यांत, त्या वेळा प्रमाणे गूण जाल्यांत आनी हिंदू आयल्यात, मुसलमानी आयल्यात आनी पाद्र्या बी आयल्यात, सिस्टरां आयल्यांत, ल्हान आयल्यात, व्हड आयल्यात सक्कड आनी हांगा तर भेद ना. कोण आयिल्ल्या तांकां आमी स्विकार करता. थोडे फावटी पयशे भरून येनातल्यारी तांकां पयशे नातल्यारी तांकां पाटी सोरनासतना तांकां ह्या रेतीरेक एटेंड जावंक बरेपण जावन ती पाटी गेल्यान. आनी थोडे फावटी आनी हांगा ग्रेस्त दुबळो म्हणून भेदभाव ना. सगळ्यांक हांकां अवकाश आसा आनी ते सर बरें जावन फाटी गेल्यात, संतोशान गेल्यात, समाधानान गेल्यात. सबारपोटी रेतीरेच्या वेळार रेतीर जाल्या उपरांत साक्ष दिवचें हांवें आयकना. म्हाका ती पिडा गूण जाली, ही पिडा गूण जाली, थंयची दूख गूण जाली, हांगाची दूख गूण जाली. पण आंतरीक पिडा म्हळ्यार सडावत जावन आमी समजोवच्या प्रमाणे आमच्या काळजांतले गायी गूण जावचे. दाखल्याक सांगचें तर एकल्याक ताच्या भावा कडेन राग आसा, उलयना तो राग सोडून तो उलयलो. ह्या ताणें ताच्या भावा विरोध कोर्टींत केस गेल्या. ह्या रितीरेक येवन ताणें ती केस फाटीं काडची, ताचे लागीं राजी जावचें, सोडधोड करचें. असले कसले दाखले तुमकां आयकूंक मेळ्ळ्यात गी. आंतरीक पिडा म्हळ्यार हांव चिंता ह्या दिशीचें बरेंपण. न्हय सडाव खंडी जावन कुडीची पिडा बरी जाता, देव जेजू आमकां गूण करूंक शकता. पूण आंतरीक गायी गूण जाल्ले दाखले आसात गी. हाका सबार दाखले आसात आनी सुरू जावन आमी ही रेतीर करूंक सुरू केल्यात ते दाळातावन आजे मुसर हाका सबार दाखले आसात आनी बरोवन दिल्ले आसा. आनी हर एक रिती जाल्या उपरांत तांणी बरोवन दिल्ले आमी काणगेता, स्विकारता आनी बऱ्यो साक्षी जेजू आपयता म्हणल्यार पत्रारी ते पयसतात. आनी हाका द्रश्टांत जावन एक जोडें 20 वर्सां म्हणसर उलयनासतना आसलें. 20 वर्सां एकामेकाक उलयनासतना ती जिवन आसली. तांच्या भुरग्यांनी हांगा आपूण हाडून हांगा देवाचें उतर आयकलें, नियाळ्ळें आनी आराधनाच्या वेळार एकामेकाक बोक्सांनी दिलें, बोक्सांनी जोडलें आनी राजी जावन घरा गेलीं. संतोशान ती आतां जियेतात. तशेंच एक कुटाम जस्ट हनीमुनाक गेल्ली मात्र हनीमुनाक जावन पाटी येता आसतना तांणी वेगळ्या सराक तांणी निश्चय केलो आनी त्या वेळार कोणी सांगलें तुमी डायवर्स करच्या पयलें वचून ह्या एक रेतीर करया म्हणून. आनी रेतीर करूंक आयिल्लींच देवाचें उतर आयकलें आनी तांची ल्हान ल्हान सुखी तांणी वळखली आनी त्या वळखून थंय राजी जावन परतून आतां सुखी काजारी जिवन सरनसात भुरग्यां सवें. आनी हांगाच आमचे संगे आसा बचपनांत हांव आयिल्लो फ्रांसीस. ताका गूण जाल्ल्या विशयांत तोच मागीर तुमकां सांगतलो. आनी हांगा दिल्ल्यो थोड्यो इम्पॉर्टंट आमी कोंकणीन रिती दिल्यार कन्नडान दिल्यार तांणी विटनेस दिसतना इंग्लिशांनी बरोवन दितात, कोंकणींनी बरोवन दितात, हिंदीनी बरोवन दितात, कन्नडांनी बरोवन दितात. तांकां तांचे ताचे भाशा प्रमाणे तांणी बरोवन दिवन तांचे विटनेस दिवन ते येतात. हांगा एक विटनेस अशें आसा. ह्या रितीन मागण्या विशयान शिकवण मेळ्ळी. मागणें कशें करचें, वैयक्तीक मागणें कितलें बळ आसा म्हणून म्हाका कळ्ळें. म्हज्या मतींत आसली जडाई उणी जायजे तर संतोश समाधान बगीचें तर बॉक्सांनी मागचें आनी बॉक्सांनी दिवचें कितलें गरजेचें आनी कुमसार सक्रमेंत कितल्या गरजेचो म्हणून कळून आयलें. देवाचे 10 उपदेश आनी ह्या सर उपदेशा विशयांत संबंद जावन पवित्र वांजनांत आसली शिकवणी बरी लागली आनी अर्थ जाली. उपदेश कितल्या गरजेचे आनी ते पाळिल्ले वरी कितलें बरेंपण आसा ना तर कितें म्हाका राखून आसा ह्या विशीं समजणी मेळ्ळी. पवित्र मिसाचे बलिदानाचो म्हत्व, मिसान सक्रीय रितीन वांटो घेवचें आनी कुमगार सेवचें,
अकरेक दिवचें तें देवाचें बेसांव कितल्या गरजेचें आनी मिसांत खंयच्या रितीन पात्र जाय ह्या विशीं बरी समजुनी म्हाका ह्या रितीन मेळ्ळी. कुटुंबाच्या जिणेचो महत्व, कुटुंबांत म्हजो पात्र, कुटुंबांत खंयच्या तरान हांवें जिये जाय आनी बापाय आवय आनी भुरग्यां मदलो संबंद कसो आसा जाय आनी तो आनीकी चड आनी चड बळो करूंक म्हजें पात्र कितें आनी पवित्र वांजेलांत ह्या कुटुंबा जिविता विशयांत कितें उल्लेख आसा आनी कितें शिकवण आसा तें कळोवन आयलें. मोगा विशयांत पवित्र वांजेलांतले उल्लेख कळीत जाले. खंयच्या रितीचो मोग आसा आनी तो मोग खंयच्या रितीन सांबाळीत ह्या विशीं कळीत जालें. ह्या रितीन रजार मेळच्या कोंताचो तेर्साचो भक्तीपण आनी भक्तीपण करच्यांत खंयच्या रितीन आमकां सहाय जाता आनी हें भक्तीपण केल्ल्या वरी मरी आनी जेजू आमकां कशें राखून व्हरता ह्या विशीं कळून आयलें. आनी ह्या तेर्साचे गरज कितें म्हणून ह्या विशीं कळून आयलें. इनारी लिंगाच्या वेळार आमच्या मोतीन काळजांत आवयच्या गर्भांत आसतनाच जाल्ले गाय आनी ते कशे जातात आनी खंयच्या रितीन ते जायनातले बरी आडावेत आनी हे इनारी लिंगाच्या वेळार म्हज्या मोतींतले काळजांतले गायी गूण जावचे अनुभव जालो आनी समाधान आनी शांती म्हाका मेळ्ळी. तशेंच आनी एका भयणीन बरयलां, ती 20 वर्सां कुमसार जावनातले सोडिल्ले पदकां तेणी सांगलात म्हणून तिणें बरयलां. आनी ह्या वेळार तिणें कुमसार सुटावी कुमसार जावंक तिका अवकाश मेळ्ळो आनी अशें तिका बोगसूंचें आनी बोगसाणें मागचें आनी देवातान बोगसाणें जोडचें. देव बोगसिता कितलो पदकी जाल्यार म्हणून वळखूंक हें तिका फोव जालें म्हणून ती तिच्या साक्षी मरीपात आतां अशे सबार साक्षी जातात. हांगा आतां वेळाचो अभाव उरल्या वरी आमकां हांगा साक्षीचे सबार साक्षी आसले सांगूंक आतां वेळ नासल्या वरी आनी की हर एका रितीन हांगा गूण जाल्ले संतोशान गेल्ले कोणूच कलियेतान वचनातले दाखले आमी दिवंक आमकां साथ जाता. निजाय की भोव संतोशाची गजाल आजकाल आमी रितीरेक येता आनी सबार फावटी बायल्या बरेपणाक कुडीच्या भलायकेक आमी सडीत गमान दिता. आनी म्हाका बगलें तुमी आंतरीक पिडा गूण जावच्याक सडीत गमान दितात आनी बोक्सानाचो स्पिरीट लोकां थंय हाडिचें तुमी प्रयत्न करतात. सबारांनी ह्या विशीं बरेपण जोडलेले थोडे दाखले तुवें वाचून सांगले. निजाय की भोव संतोशाची गजाल. तुमच्या ह्या मारिया रितीर पंगडा विशीं आमकां इल्ली सडीत माहिती दिशी की कोण पुरो तुमच्या पंगडांत आसात, ह्या जाग आसात की तुमी लायक ही रितीर चलोवन व्हरतात की खंयसर पुरो तुमची रितीर तुमी चलयतात म्हणल्या विशीं थोडी सडीत माहिती आमकां दिशी की. हे मारिया प्रार्थना पंगड पाद्रापांनी सुरू केल्ले न्ही, लायकांनी सुरू केल्ले न्ही. पयले फावटी हांगा फातिमा रितीर मंदिरांत फादर जेम्स मांजे काल्लान हो रितीर कोर्स फादर रेबेलोन आपयल्ल्या वखदां ताणें ती मांडावळ घाल्ली आनी ताणें पाठिंबो दिल्लो आनी एक 40 जण ताका भरती जाल्ले. आमी लायक भरती जाल्ले, सिस्टरांय आसली आनी तांतले थोड्या जाणांनी सांगाताय मेळोन हे बायबल कोर्स 1997 इस्वींत सुरू केल्लो. तो नोव्हेंबरान सुरू केल्लो, तो जून 98 म्हणसर चल्लो. ताज्या उपरांत आमी थोडे जाण सांगाता मेळोन आमी ओगेच रावल्या जायना, देवाची बरी खबर परगट करीत जाय आनी आमकां दिल्ली तालेंतां ती यूज करीत जाय म्हणून आमी सांगाता मेळ्ळ्या आनी मारिया प्रार्थना पंगड म्हणून आमी सुरू केलो. आनी हाका पाठिंबो आमच्या फादर कॅस्टेलन बापानी आमकां दिलो. ताज्या उपरांत हर एका कॅरिझमॅटीक डायरेक्टरांनी आमकां दिलो आनी ताज्या उपरांत आमच्या बिसायबान हे आमकां आपोवन आमकां बरें करा. तशेंच फादर डेनिस प्रभू प्रभूनी आमकां विगार जाल्यान तांकां प्रोत्साह दिला आनी आतांचो आमचो डायरेक्टर जावन फादर विलियम गोन्सालीस बापू आमकां कुमो करन आसात. ह्या भायर सबारांनी आमकां कुमो केल्या. फादर डेनिस रास्किना बापू, तशेंच फादर वलेरियन फ्रँक आनी हर एका पाद्रांनी केल्या. आनी तो आमच्या मुखारच आसात, हांगाच आसात फादर एंड्रू लुईस डिसोजा बाप. ते आमकां केदाळे पाठिंबो दिवन आसात. आमी आपयल्ल्या वेळार ते तयार दिवन आमकां धैर्य दिवन आसात, बळ दिवन आसात आनी ही आत्मीक सकत दैवीक सकत ती जाणां जावंक ते आमकां उत्तेज दिवन आसात. तशेंच फादर आरोन मेंडोन्सा आनी आमच्या मायचो संपादक फादर फ्रांसीस डिसोजा ते आतां सांत आंतोनीच्या आस्त्याचे डिरेक्टरी जावन आसात. तशें हर एक पदरापू पिर्गेजीचे, तशेंच फादर प्रकाश म्हणून कपुजीन आसलो ते आतां भायर आसात. तशें सबार फादर पाऊल रेगो, फादर आल्बन डिसोजा, फादर बेजिल वास, फादर वलेरियन फ्रँक, फादर विक्टर डिसिल्वा आनी
हर एका पदरापणी आमकां मुकले आनी आतांचे पदरा रेतीर मंदिराचे कुमसाराक जावनी मिसाक जावनी हर एक ते आमकां पाठिंबो दिवन आसात आनी आमकां ते धैर्य दिवन आसात मुखार सर आनी प्रत्येक जण आतांच्या डिरेक्टर बाब फादर रॉनी प्रभू ते चड आनी चड आतां दिवन ते आमकां उतेजीत दिवन बरें करा बरें वावर करा तुमचो आमचो पाठिंबो आसा धैर्य दिवन आमकां मुखार व्हरूंक बळ दितात आनी आमकां हर एकल्याचो लायका जावनी तशेंच कारिझमॅटीक संचालक जावनी पाद्र्याबांचोय बिस्पांचोय हर एकल्याचो आमकां सहकार आसा त्या देखून आमकां हें काम करूंक आमकां साथ जाता न्ही जाल्यार आमच्यातल्याक आमच्या बळान करूं जायना स्वाम्याचो आदार आसा आनी आमच्या इगर्ज मंदिराचो वडिलांचोय सहकार आसा आनी हें आमी बरें काम मुखार व्हरूंक आमकां देव आमकां आदार जालो आनी प्रत्येक जाण मोरी माय आमची शर्यतींनी आमकां ती आदार दिवन आसा आमच्या संगाता आसा. भोव बरें श्रीमान जोकीम पिंटो बोवा पुरबाय रितीन तुवें आमकां तुमच्या मर्या रेतीर पंगडा विशीं म्हायती दिली मात्र न्ही ह्या रेतीर पंगडा विशीं जायत्यांक जाल्लें बरेंपण तुवें उल्लेख केलें थोडे साक्षी तुवें हांगासर वाचून सांगली आनी थोड्या भावाची साक्ष तुवें आसा म्हूण सांगली तुजो आमी उपकार बावुरता. हे मर्या रेतीर पंगड हांगासर तुमचें बरें काम तुमी सुरू केल्लें तें मुखारसून व्हरा आनी जायत्यांक ह्या द्वारे आत्मीक बरेंपण लाबून दी पवित्रत्व तुमचे द्वारे काम करून दी मरी माई तुमकां सदांच राखून दी सांबाळून दी देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर तुमकां तुमचो वेळ आमच्या संगाता करसूंक नाही आतां मात न्ही आमच्या रेते वेळार तूं करशितात आमकां प्रोत्साह दितात आमकां संगात दितात तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां मनादीक बाब अँड्रू डिसोजा आनी मानेस जोकीम पिंटो तुमी दिल्ली माहेत आमकां सर्वांक उपकाराक पडली. ह्या रेतीरेतावन जाल्लो अनुभव आनी बरेंपण आतां आमी आयकुया. तूं आमच्या रेतेरेक फातेमा रेतेर मंदिराक आयिल्लो गी होय ह्या म्हयन्याच्या ऑगस्ट म्हयन्याच्या 15 तारखेर जावन 19 तारखेर रेतेरेक हांव हजर आसलो. तुका कितें बरेंपण जाल्लें ह्या रेतेरे? हांव गेले त्या 2 वर्सां पयलें म्हजें हार्टाचें बायपास सर्जरी जाल्ली ताचे उपरांत 2 वर्सां उपरांत 3 म्हयन्या पयलें परत्याक एंजिओप्लास्ट जाल्लें. एंजिओप्लास्ट जावन 2 म्हयन्या नंतर परत म्हाका थाप येवन परत म्हज्या हार्टान दूख आयिल्ली ती दूख विशेश आशिल्ली. त्या वेळार म्हज्या शेजारची एक भयण येवन म्हाका फातिमा रिट्रीट मंदिरांत मरिया रिट्रीट ग्रुपाचें रिट्रीट चलता तूं ये म्हणून म्हाका आपोवण आयिल्ली. येवंक म्हाका इल्लेशें कश्ट जाले जाल्यार हांव व्हडा मनान त्या रिट्रीटेक हजर जालो आनी हांवें 4 दिसांची रिट्रीट आयकली. ताच्या मोदें त्या ब्रदर्साच्या रिट्रीटेच्या मागण्यांत आनी प्रसंगांत आनी पवित्रत्म्याच्या बळान जेजू क्रिस्ताच्या कृपेन म्हजी आत्मीक जिणी बदली जाली सुटावें कुमसार जालो आनी मोतीक समाधान म्हाका भोगलें. तशेंच आज म्हज्या अर्द्या हार्टांत आशिल्ली दूख पूर्ण रितीन गूण जाल्या देवाक अर्गां. ही गूण जाल्या म्हणून तुका कशें कळ्ळें? जस्ट 2-3 दिसां उपरांत परत हांव डॉक्टरा कडच्यान चॅकअपाक गेलो. डॉक्टरान चॅकअप केलें कांय प्रॉब्लेम ना म्हणलें आनी आसल्या बरें पयलींच्यो टॅबलेट तुवें सेवियेत कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगलें डॉक्टरान. देवाक अर्गां देवाक अर्गां. देवान हें गूण केलां हें साथ जालां इन्नर हिलींग रितीर तुवें तुजे गायी खाली कुडीचे मात न्ही आत्मी गायी गूण जाल्ल्या वरवीं तुका शांती समाधान मेळ्ळां म्हणून म्हाका भोगता आनी तेंचें शांती समाधान दुसऱ्यांक दिवंक तूं कोमो करूंक तयार आसा गी? वय ब्रदर हांव तयार आसा आनी हांव तुमकां सर तरान देव बरें करूं. सर मरिया ग्रुपाच्या ब्रदर्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखल्या जिवितांत तुमकां गरज आसली करपा देव फावो करून दी म्हूण मागता. देव बरें करूं. आतां तुमी आयकलें आमची साक्ष आमी सबार साक्षी हाडयत आसल्यो जाल्यार टायमाच्या अभावान एकल्याक साक्षीक हांगा हाडलें आनी थोडी आमी वाचून सांगली. आतां आमचें मुखेल येवजण कितें जावन आसा तें हांव तुमकां सांगूंक अपेक्षिता. आमी हर एक म्हयन्याच्या 3ऱ्या आयतारा इन्नर हिलींग रिट्रीट फातिमा रेतीर मंदिरांत मानून व्हरता आनी ती ब्रेस्तारा 2 परमेश्वर आसता तांकां ह्या रेतेरेक हर एकल्याकी येवन रेतेर करूंक अवकाश आसा जाल्यार आमी 60 जाणांक हांगा कान घेना कित्याक ही इन्नर हिलींग रितीर म्हळ्यार 30 जावन 50 लोकांक मात्र आनी हर एकल्याची आमी आत्मीक गरज समजून तांकां आत्मीक सलाह दिवन तांकां आमी तयार करता.
देवाच्या मोगा विशयांत, देवाच्या उपादेशा विशयांत, एकामेकाक कशें जिवनचें कुटुंबांत तशें आनी काम करच्या जाग्यांनी स्वता नितीन देवाच्या उतरा प्रमाणे ती उतरां वाचूंक नियाळूंक आनी जिवंक प्रत्येक जावन मागण्या जिवीत मानून हाडूंक वैयक्तीक मागणें तशेंच कुटुंबाचें मागणें अती गरजेचें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवनचें, देवाचें उतर वाचचें, तें नियाळचें आनी जिवनचें तें गरजेचें. आनी ही वाडावळ जायची जाल्यार आमी हर एका म्हयन्याच्या 11च्या आयताराकी हांगा लागशिल्ल्यांक उलो दिता. ती एका दिसाची ओपन रितीर आसता. ताकाय लोक येवन देवाचे कृपा जोडून दैवीक सकत चड आनी चड तांच्या जिणेंत अळवचून ती भाग घेतात. आनी हे रितीर दिवंक आमी हर एका दिसा मागता तांच्या खातीर आनी तेय आमच्या खातीर मागतात. अशें दैवीक सकत आमी एकामेकाचे भाव बंदवपण चड आनी चड वाडोवन आसा. आनी हे खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना आमकां कुंभकर्त्यांक अर्गां दिता. आनी ह्या रितीर मंदिराक आमी आभारी जावन आसा. आनी मर्या प्रार्थना कुटुंबांत कोण पुरो आसात म्हणून सांगूंक की हांव अपेक्षिता. रितीर मंदीर आमकां तरबेती मेळ्ळी जाल्ल्या वरवीं मर्या प्रार्थना पंगड हांगा आव्हान दिल्ल्यात सुरवेर तावन आमी साबार जाण लायकच प्रमुख पात्र काणगून आसात. जाल्यार आतांचो आमचो डायरेक्टर फादर विलियम गोन्साल्वीस बाब आमकां कुंभ करनासा. आनी हर एका कोण आमकां पत्राक कुंभ करता की ते आमकां सलाह दितात, सुचना दितात, मार्गदर्शन दितात. आनी प्रमुख जावन लायक जावन ब्रदर मोंतो फेर्नांडीस आमकां आमच्या टिमांत आसा. तशेंच फेलिक्स लोबो, तशेंच जोकीम पिंटो हांव, तशेंच आयवन आमकां कॉर्डिनेटर जावन वावर करनासा आनी ताजो वावर तो अदीक जावन आसा. तशेंच रॉनी ब्रदर आमकां म्युजिकाक कुंभ करनासा. तशेंच विवियन आनी जोकीम डिसोजा आनी हेर साबार तरणाटे ह्या टिमाक कुंभ करनासात. पयलीं आमच्या सांगात सिस्टर क्लॉडी आसली, ती आतां दक्षिण आफ्रिकांत आशिल्ल्या वरवीं ती आमच्या सांगात मागण्यांत आमकां मेळटा. हेर साबार संदे आशिल्ले ते आतां आमकां कुंभ करनासात. न्हय खाली पयशांनी मात्र न्ही, आमकां मागण्या कुंभ करनासात. मागण्याचो आमकां गरज आसा. त्या देखून मागण्या दोरी हर एकले रितीर जाल्ले ते आमकां कुंभ करून हें देवाचें उतर परगट करूंक, देवाचो संदेश दैवीक सकत कितें म्हणून जाणा जावंक, दैवीक शक्ती वरी मात्र हें साद म्हणून जाणा जावंक आमकां पाठिंबो लाभला आनी तो लाभूनच आसा. आनी आमी ते मुखार सून व्हरतले. हांव न्हय हांगा मात्र आमी रितीर दिता, आमी खंय आमकां पिरगजी दाखयतात की तेंय दिवंक आमी तयार आसा. आनी आमी पिरगजी रितीर दिल्यात, इस्कॉलांनी रितीर दिल्यात, थंय कन्नडांनी दिल्यात, कोंकणीन दिल्यात, थोडे कडेन इंग्लिशांनी दिल्यात. अशें आमचें रितीर खंय आमकां आपयतात की खंय पाठिंबो दितात की ते आमी आमचे वावर करनासा. देवाचे राज विस्तारच्या कामांत दैवीक सकत जाणा जावच्या खातीर चड आनी चड आमी वावरता. तुमचो पाठिंबो आमकां गरज आसा, तुमचो प्रोत्साह आमकां गरज आसा. त्या देखून येया, आमच्या रितीरेन भाग घेया आनी आत्मीक जिणी सुदरोवंक आनी देवाच्या वाटेन चलोवंक तोच सोमी आमकां आदार दिवं दी. मोरी माय तिच्या पुता लागीं जायती आशिर्वादां हर एका कुटुंबाचेर, आमच्या दिवच्या हर एका कुटुंबाचेर ते पडोवन दी म्हणून हांव सगळ्यांक बरें मागतां आनी तुमचो सहकार मागतां. देव बरें करूं. आमी सर्वां ह्या रितीऱ्यांनी भाग घेवन आत्मीक गटाय जोड्या. हांगासर आयचो अवस्वर संपता. आमी तुमी परत मेळटे वरेक मोग आसूं, दैवीक सकत आमकां राखूं. देव बरें करूं.